सर तुमचें नाव सांगा. हां, माझे नाव निलू तांडेल, हांव सांगोळडा विलेज. आणि आम्ही एक बारीकशे शेतकार व्हडले हे न्हू. आणि आम्ही न्हू आतां पयलीं आमची पारंपारीक शेती आसली. आमी शेती पारंपारीक हे पद्दतीन करताले, रोयताले नाल्यार ओंपताले ते. सो आतां ही आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आमकां एक बियाणें दिल्लें. ते बियाणें श्री पद्दतीन लावपाचें. सो आमी ते ट्राय केले आनी लायले बी. आतां फक्त आमकां कळपाक जाय हेजे इल्ड कशें येता, कितें येता. तांच्यांनी सांगलें कमीत कमी बियाणें यूज करून आमकां इल्ड सुबेज येतलें. सो तशें आमी तेंचे मेथड फॉलो करून तेंच्या गायडन्सा प्रमाणे आमी हे शेती करता. आनी तेंच्यांनी आयज आमकां गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चराच्या भुरग्यांक हे स्पेशली हांगासर ट्रेनिंगाक आनी तांकां प्रॅक्टिकली दाखोवपाक लागून हाडले. तांच्या वांगडा आमी मातशे तांच्या बरोबर वावुरले आनी तांकां जे अनुभव खंयचो अनुभव जाय म्हणून आयिल्ले पळय तसो आमकांय अनुभवच जाय. सो प्रॅक्टिकली कितें आसा, एग्रीकल्चरान आमकां सगळे तरेन सपोर्ट करतात ती, तशें हें ना. आतां तांच्या नवीन वॅरायटी काडल्या सो आमी ती इम्प्लिमेंट करतले. हाज्या फुडें आनीक कसली वॅरायटी आसा जाल्यार साद्या प्रमाणे पयलीं एक धाकट्या हितून स्मॉल क्वॉन्टिटीन आमी स्टार्ट करतले. सो इल्ड पळयतले कसो येता आनी कितें येता, सुटेबल आमच्या हेका एनवायरमेंटान सुटेबल आसा आनी ते आमकां खावपाकूय जाय. जे आमकां विकपाक नाका, आमकां डेली रुटिनान आमकां एक उकडे हे आसा पळय ते बॉयल करून हे जर विजिबल आसा आनी चवीक जर बरें पौश्टीक आसा जाल्यार आमी ते हाज्या फुडें खूब क्वॉन्टिटीन हितून लायतले. आनी दुसरी पण तांची कितें वॅरायटी आसा पळय तेंच्यांनी आमकां दिल्या आतां स्मॉल क्वॉन्टिटी आमी ट्राय करता. आनी नेक्स्ट टायम आमचें कितें आसा पळय खूब वॅरायटी हे जावपाचें कल्टिवेशन जाल्यार आमी करूंक शकता. ते एग्रीकल्चरा कडल्यान तुमकां कशा तरेन सपोर्ट मेळटा, कितें स्किमी तुमकां लाभ घेता तुमी तेंचे कडल्यान? एग्रीकल्चरान जे पळय तांचे न्हू मॅकॅनीक फार्मींग आसा, मॅकॅनिकल प्लांटेशन आसा, ट्रान्सप्लांटेशन. सो ते पासून आमी इम्प्लिमेंट करता. पण जाता कितें, थोडे आमचे हेजे प्रॉब्लम आसा, म्हणजे शेतांनी देंवपाचे प्रॉब्लम आसा. जेन्ना ते थोडे ओंपतात, थोडे हातान लायतात, पारंपारीक पद्दत आसा पळय तशी. पूण ताजे मॅकॅनिकल हे करत जाल्यार आमच्या शेतांनी देंवपाक मातशे प्रॉब्लम जाता. सो ताका लागून आमी आतां चडशे ओपनूच सोडटा आनी हे करिना. आनी एग्रीकल्चर म्हणजे ते आमी कितें कितें डिफिकल्टी आहा तांचे कडेन मांडटा. सो ते त्या प्रमाणे हे करता, हेल्प करता. जो पर्यंत आमी तांचे कडेन वचना तो पर्यंत आमकां ते कांय कळचें ना आनी हे करना न्हू. सो पुरेपूर सपोर्ट तुमकां एड्युकेशनूय मेळटा, नॉलेज मेळटा, सपोर्ट आहा तेंचो. हय, सपोर्ट मेळटा. आनी जे कितें आमचे ग्रिव्हन्सीस आसता पळय ते सॉल्व केले म्हणटकच आमकां कोणाची हे ना न्हू. जे सॉल्व जावपाक जाय. आनी आतां कितें कितें खूब डिफिकल्टी शेतकारांक म्हणजे इतले आसा की म्हणजे पिकॉक आसा, आतां रेड लागलेलो आसा आनी पिजन आसा. ही खूब डिफिकल्टी आसा. पिजनाक लागून आमी ही पारंपारीक पद्दत आमची लावणीची आसा पळय ती आमी फॉलो केल्या. आनी आतां ही श्री पद्दत आसा पळय ही जर सक्सेस जाली जाल्यार आमी तीच युटिलायज करतले, म्हणजे कमीत बियाणे घालून. थँक्यू. थोडे एक दोन सेंटेन्स माझ्या कोण उलयता? गुड इवनिंग, माझे नाव शुभम गुरे. आम्ही फायनल इयर BSc एग्रीकल्चर स्टुडंट गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चराचे. सो आमचे एक रावे कार्यानुभव आसता. म्हटल्यार आतां गोव्याच्या वेगवेगळ्या भागांनी आमी पोस्ट करता आनी आमकां थंयसर शेतकाऱ्यां बरोबर तेंचो अनुभव कसो आनी आमी तेंच्या बरोबर काम करून आमकां असो एक अनुभव घेवपाक जाय. सो आमी आतां शेतकाऱ्यां बरोबर शेतान देंवन तेंच्या बरोबर शेती करता आनी तेंकां जे प्रॉब्लेम जे फेस करता ते आमी अशे अनुभव करता. सो तेतून कितें बदल हाडपाक आनी नवीन टॅक्नॉलॉजी शेतकाऱ्यांक पर्यंत पावपा खातीर आमी तेंची मदत करता. तशेंच आमी शेतकाऱ्यांक वेगवेगळ्या विशयाचेर ट्रेनिंग सुद्दां दिता की नवीन शेती पद्दती कशी आपल्या शेतान इम्प्लिमेंट करप आनी शेती भात पीक कशें जास्त वाडवप तशें. आतां हांगा आमी SRI मेथड फॉलो करपा खातीर एका शेतकाराच्या शेतान येयल्ले. SRIन रायस सिस्टम ऑफ रायस इंटेन्सिफिकेशन, थंय प्रॉपर स्पेसिंग आनी सीड रेट कमीत कमी बियाणे वापरून
जास्त पीक कशें काडप तेचेर आमी हांगा एक डेमो असो केल्लो आसा. आयज तुम्ही स्वता फिल्डार देवलेले आसा फार्मर्सा बरोबर. कसो कितें एक्सपिरियन्स आशिल्लो आयजचो? आमकां अशें आमी खूब फावटी अशें फिल्डांनी गेल्या, सगळ्या फार्मारां कडेन गेल्या, पूण ही SRI मेथड आहा ती आमी पयले फावटी पळयता. कित्याक चडशे जाणटे कोण लावंक वचना, कित्याक ती लोकांक कांय म्हायती खबर ना. सो ती लोकांक बेगीनच्या बेगीन कळोंक जाय सगळी SRI मेथड आहा ती, आनी लोक ती फॉलो करूंक जाय. नाव आणि सांगा. नमस्कार, माझं नाव पूजा महालकर. हांव झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसान आसता, अंडर आत्मा आमी काम करता. आयज आमी एक फार्मर येयला निलू म्हणून, निलू तांडेर सांगोडा फार्म आसा, शेत आसा तेजें. आयज आमच्या वांगडा गोवा कॉलेजची भुरगीं आसा जेंकां आमी श्री पद्दतीन भात कसो लावपाचो हेची शॉर्ट ट्रेनिंग दिला, जेणे करून तांकां एक रावे म्हणून एक प्लॅटफॉर्म आसता. त्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान ते बऱ्याच शेतकऱ्यांक दाखोवंक शकतात की श्री पद्दत ही कमी बियाणां यूज करून जास्ती उत्पन्न आमी घेवंक शकता. सो त्यांच्या मार्फत आमी ही आयज तांकां ट्रेनिंग दिवन त्यांच्या मार्फत आमी ही बाकीच्या शेतकऱ्यां पर्यंत पावपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा. आणि त्या खातीर आमी आयज गोवा कॉलेजची भुरगीं आमच्या वांगडा आसा, बाकीचे फार्मर्स आसा, तांकांय आमी दाखयता. म्हणजे ही कमी बियाण्याचे म्हणजे एकूच तर हे लावपाचे बियाणो आणि पयलींचे जे गांवठी पद्दत आसता त्यांना एका हेक्टरा खातीर सुद्दां 25-30 किलो बियाणें करपाक लागतात. आतां कशें जाता तितकें लागना, एका हेक्टरा खातीर 7 ते 8 किलो बियाण्यान श्री पद्दतीन पुरो जाता. एका हेक्टरा खातीर 7 ते 8 किलो. पयलींचे कशें जातालें की 2-2, 3-3 नाजाल्यार केन्ना केन्ना 4 अशे सिडलिंग्स रोयताले, रोपां रोयतालीं. पूण श्री पद्दतीन कशें जाता, फक्त सिंगल रोप जरी तुमी रोयला जाल्यार ताका बरे फुटवे येतात आनी तेच्या कडल्यान यील्डूय बरें मेळटा. सो ही तेजी खासियत आसा. तेच्या खातीर आमचे अशें मत आसा की सगळ्या लोकांनी ती फॉलो करची, आनी तोच एक उद्देश घेवन आमी आयज हो बारीकसो डेमो घेतला आनी भुरग्यांक ट्रेनिंग दिला. हांव झडयो म्हापसा उमा जोशी. आमकां डिपार्टमेंटान मिनी किट दिले सह्याद्री केमू मुक्ती. हे जे शेतकार आसा हेंच्यांनी ती ट्रायल करपाक पण घेतलेली आसा आनी ट्रायल करतना ताणें SRI पद्दत लायला. SRI पद्दत म्हणजे सिस्टम ऑफ रायस इंटेन्सिफिकेशन. ते एकूच रोप 25 सेंटीमीटर अंतराचेर लावपाक जाय. हितून कितें जाता, बियाणे जे लागता ते कमी लागता. जे आमी एका हेक्टराक पयलीं 50 ते 60 किलो वापरताले ते हितून तुमकां 5 ते 6 किलोन आमचे 1 हेक्टर जमीन लावन जाता. ह्या पद्दतीन एक रोपो लायल्या कारणान हवा खेळटा, तितून बरे फुटवे येता, उत्पन्न भरपूर येता आनी हेचो अनुभव खूब लोकांक आसा. फक्त कितें जालां की परत काळाच्या ओगान ती परत फाटीं सरल्या, ती आमी परत एकदां लायमलायटीन हाडूंक सोदता. त्याच बरोबर ही अशा पद्दतीन जर कोणें भात लायले जाल्यार आमच्या डिपार्टमेंटाची तांकां सबसिडी आसा. 1000 स्क्वेअर मिटराक जर त्यांनी लायले जाल्यार ताका 1000 रुपया मेळटा. आनी हांव लोकां कडेन मागता की लोकांनी ह्या सिस्टमीचो पुरेपूर उपयोग करून घेवचो, जे आपल्या आपूण भात लावंक सोदता त्यांनी. हितून सगळ्यात म्हत्वाचो आसा की बियाणे कमी जाले, रोग आनी किडीचो प्रादुर्भाव जो जाता तो कमी जाता. सो ही पद्दत नक्की आत्मसात करपाची, पण करतना थोड्यांनी थोड्या प्रमाणात करून पळोवपाचें, आपण अनुभव घेवचो आनी मागीर जशी तांकां जाय तशें ते वाडोवंक शकतले. फक्त हितून एक मेन प्रॉब्लम जो शेतकारांनी जो आमकां सांगलो तो म्हणजे आसा तो विडिंगाचो. म्हणजे विड्स खूब येता, नडणी चड येता आनी त्या नडणी खातीर आमचे कडेन बेबी विडरूय आसात, पूण त्याचो तितकोसो उपयोग प्रत्येक शेतकारांनी मातसो जायना अशें जे सांगलात तेजेर आमी विचार करपाक जाय. डिपार्टमेंट वील ऑल्सो वर्क ऑन इट, की आमी जे मशिनरी सेक्शन आसा तांकांय सांगतले की तांणी तेचेर मातसो कितें तरी आमी उपयोग करून तेचेर रिसर्च करून की जे विडिंगाचो जो विशय आसा तो सॉल्व जर जालो जाल्यार शेतकारांक डेफिनेटली हाचो खूब बरो फायदो जावंक शकता.